बटाटे उमणाक हिंगू मस्त इंपॉर्टंट. सಣ್ಣ चिमटी हिंगू हिंगा पेस्ट ना जाल्यार हिंगा पिट्टी यूज करियत. थोडे उदकान घालून एक 10 मिनिट तिंबया. दोन्ही होड बटाटो साले काण घेवन चौक शिंदून घेवचे. ताका 2 ग्लास उदकाक रुचीक मीठ घालून खतखत काढून दवरचे. एक 5 मिनिट नंतर बटाट अर्ध शिजला हिंगा उदक घालचे. हांगा बटाटे उमण शीता काळवण एक करतस शेवईक पुरो करचे जाल्यार 1 ग्लास उदक मात्र घालून बटाट शिजेला पुरो. हांगा हांवें 2 ग्लास उदक घालून शिजेला. मसालाक 4 गुड्डी मिरसांगी हे माइल्ड कलर दिता आनी तिखसाण लायक दिता. थोडे तेलांनी भाजूचे. हांगा अर्द वळ्ळे नारळ काडतस भाजल मिरसांगी एक सान लिंबे तितले चिंचाम मुक्कल ग्लास उदक घालून वाटूचे. मसालो जायतो येतना दटसाण एक टेबल स्पून तांदूळ घालून लाना वाटूचे. मसालो रेडी जाल्ले बटाटात कंप्लीट शिजले ते मसालाक घालून घेवचे. बटाटा हुमण करतना अशी शिजोवचे दवरयांती. कुकरान शिजल्यार ताची टेस्ट तितले लायक जायना. बिंबूल आसल्यार बटाटे उठोवची शिजोवची दवरयांती. चिंचाम चिकीची उणी घालका रुची जाता. जावका जाल्यार उदक घालून एडजस्ट करून घेवया. ते बटाटो चिके मॅश करून घेवया. एक 5 मिनिट सना उजेर खतखत काडा सोडया. 3-4 टेबल स्पून नारळ तेल घालून घेवन गॅस ऑफ करचे. ह्या रेसिपी 4 जणांक पावता. आमगेल विंगड रेसिपीज चेक करियंती. आमची वेबसाइट सब्सक्राइब करियंती. वीडियो इष्ट जाल्यार लाइक करून शेअर करियंती. थँक्यू. बाय. टेक केअर.